We leave no stone unturned to get to the concerns of the people and the issues they want to raise. It's your voice on your platform, Herald TV. जेन्ना हो प्रश्न म्हाजे कडेन आयलो तेन्ना म्हाका तरी अशें दिसलें की लोकांची सुविधा जातलीच जातली, पण त्याच बरोबर कोल सुरळीत व्हरपाक कर्नाटकान जे कोण कोलाचो धंदो हे करतात तेंचीय सुविधा जातली आनी जेंच्यांनी कमिशनां घाल्या कोलांचेर तेंचीय सुविधा जातली. ऑल टुगेदर म्हाका अशें म्हणपाचें आसा, गोंयांचें निसाणटान करपाक ह्या लोकांनी कांयच दवरलेलें ना आनी हो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आतां हे जे करूंक सोदता हो लोकां खातीर कमी आनी आपलें कमिशन खावच्या खातीर चड अशें तरी एक पिक्चर हांगा दिसती पडटा. बोरयेचो ब्रिज, जो नवो ब्रिज आहा तो कोल ट्रान्सपोर्टेशनाक यूज जातलो काय ना हें सरकारान लोकांक दाखोवपाची जावं सांगपाची गरज आसतली. पूण सद्याचो मेन इश्यू आहा की ओल्ड ब्रिज, जो बोरींचो ओल्ड ब्रिज आसा तो सेफ ना. थंय कंजेशन जाता, सावथाचें ट्रॅफिक आनी फोंडेच्यान येवपी ट्रॅफिक हे सगळे ते ब्रिजाचेर आडकोन उरता. आनी सद्या नेसेसिटी आहा ती न्यू ब्रिजाची. आतां न्यू ब्रिज कसो जावपाक जाय, कसो हाडपाक जाय हें सरकारान आनी थंयच्या स्थानीक लोकांनी डिसायड करचें पडटलें. बट ब्रिज इज अ मस्ट. कसल्याच परिस्थितीन म्हाका दिसता आयज तुमी सांजचे समज वचत आनी ते ओल्ड ब्रिजाचेर उबे रावत, तो ब्रिज हालपाक लागता आनी ट्रॅफिक कंजेशन 2-2, 3-3 वरां जाता आनी तो ब्रिजाचेर लोड जाता. फाल्यां सकाळीं थंय समज कितें अपघात जालो आनी एक व्हडलो इन्सिडंट जालो समज त्या ओल्ड ब्रिजाचेर, जाल्यार हेजेर रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो हेंय आमी लक्षांत घेवपाची गरज आहा. आयज जे बोरी ब्रिज पळय सरकार पळय बांदपाक सोदता ते आतां ही ब्रिज पळय आहा ती एडिशनल एक्विजिशन करून, आतां एक्विजिशनाची डिटेल्स आमकां खबर ना. आतां जे एजॉयनिंग ब्रिज, एक्झिस्टिंग ब्रिज पळय आहा आनी एजॉयनिंग एरिया जी आहा ती खाजना आसा आनी ती खाजना इज प्रोटेक्टेड अंडर द CRZ नोटिफिकेशन. कित्याक आशिल्लो पयलीं आमकां, कित्याक जुवारी ब्रिज वीक आशिल्लो म्हणून हेवी ट्रॅफिक बोरीच्यान डायवर्ट जातलो. आतां ऑलरेडी न्यू जुवारी ब्रिज रेडी जाला. आतां दुसरोय एक्सपान्शन स्पॅन पळय आहा तोय रेडी जाता बाय द एंड ऑफ दीस मंथ. सो कित्याक गडबड करपा जाय, कित्याक बोरी ब्रिजाचेर इतलो फोकस जाला? म्हळ्यार इट इज व्हेरी क्लियर दॅट द फोकस इज टू ट्रान्सपोर्ट कोल आनी बोरी ब्रिजा सकयल जी जेटी येवपाची आसा थिंगाय त्या जेटींतल्यान मागीर कोळसो वतलो, थिंगायच्यानूय प्लॅनिंग आसा. तेका लागून सरकार हो ब्रिज बांदता. आतां बोरये ब्रिजाचेर तेंचें प्लॅनिंग आहा. लोक आमचे जागा दिवपाक सोदिना. ऑलरेडी लोकांचे जागा खावन काबार जाले. कितें लोकांचेंय म्हणणें आसा की हे सगळें डेव्हलपमेंट कोळशा खातीर जाता, आमचे दोंगर नश्ट केले, आमची झाडां नश्ट केली, कितें पर्यावरण सगळें नश्ट करून आयज हे डेव्हलपमेंट करता. रिवर नॅशनलायजेशन करून सोडलें, बर्थ एक्सपान्शन केलें आनी कोल लॉबीक दिल्लेले आहा सगळे बर्थ, आनी सगळो मिलियन टन्स ऑफ कोल हँडल जाता. आनी आयज जे गोंयांत सगळे घडामोडी जे चल्ले हे कोळशा खातीर चल्ल्या. आमी जाल्यार अशें म्हणूंक शकता की हें डेव्हलपमेंट चल्लां ते अदानी खातीर आनी JSW आनी बाकीचे कोल कंपनी आहा तेंचे खातीर चल्लां. कितें खरें डेव्हलपमेंट जर करपाचें आसलें जाल्यार आमचे पयलीं गोंयचे एक्झिस्टिंग रोड आहा ते पयलीं डांबरीकरण जातले आसले. कलंगूट, बागा, वागातूर आमी पळयता कशें थंयसर रस्ते पाड पडलेले आहात ते. हें डेव्हलपमेंट करिना. रस्त्याक खड्डे पडले, एक्सिडंट जावन लोक मरता, एक्सिडंटाचे केसीस वाडले. हें पडोवन गेल्लेलें ना तांकां. कितें लोकल आमचे रोड्स आहा, इंटरनल रोड्स आहा ते पडोवन गेल्लेले ना. म्हापश्या रस्त्यांचेर पाड पडलेली आहा सारकी. वयता ते सगळे कडेन फोडून थेयला आनी म्हणटात डेव्हलपमेंट करता. डेव्हलपमेंट अदानी खातीर, JSW खातीर आनी कोल लॉबी खातीर.